हॅलो गायज, आयज बांगड्या कडी केल्या तेफळां घालून. फाटी व्हिडियोन म्हाका खूब कमेंट येयलेले की बांगड्या कडीन तेफळां घालपा जाय आसलेली. सो आयज बरी दामून घातल्या कशी. बांगडे घेतल्या, बांगड्यांक थोडें मीठ लावन घातलं पयलीं हांवें. मागीर मिक्सर घेवपाचो, मिक्सरान घातला इल्लोसो कांदो आनी थोडी सोय उडयल्या. सोय कमीत कमी 2 स्पून घातल्या व्हडले, थोडी सुक्यो मिरसांग्यो आनी 4 कश्मिरी चिली आनी थोडी सुकी कोरिएंडर घातल्या आनी इल्ली आमटान उडयल्या. मागीर घातला 1 स्पून हळदीचो पावडर. मागीर घालपाची इल्लेशें उदक आनी मिक्सरार वांटून घेवपाची. तोप घातला, तोपान इल्लें तेल आनी थोडीशी करी लिव्स उडयल्या. सो मागीर फ्रेग्रन्स बरो येता कसो. मागीर घालपाचें फाटोफाट स्वाद अनुसार मीठ आनी मागीर धाडिल्लीं तेफळां उडोवपाची. मातसो इल्लोसो खतखतो येयलो काय बांगडे घालून दिवपाचे. हांवें चडश्यो बोडक्योच यूज केल्या आनी थोडेशें नुस्तें भाजपाक घातलां. बरी शिजोवन जालें काय कडी रेडी आहा गायज. फॉलो फॉर मोर.